like, subscribe and get notified. Power Minister Sudhin Dhavlikar has declared that the process has started to install digital power meters for government departments and industries. Smart meters have not been installed for domestic purposes. Once people know their function, they will welcome it, Sudhin claimed. He also justified 890 crores rupees investment on smart meters. गोंयांक खंयच बसोवना म्हणून एकदम बसयले नंतर जेन्ना ताजो सगळे स्मार्ट मिटराचे रिडींग स्मार्ट मिटराचे सगळे गोष्टी लोकांक कळ्ळे नंतर लोक ताका उपोज करतात. सो ते बसयता आसतना डॉमेस्टीक आनी कमर्शियल सगळे बाराबर बसयले ना आतां जे चालू जाल्या ते सगळे सरकारी ऑफिसां आनी इंडस्ट्रीज येयले त्या नंतर आमी डोमेस्टीक चालू करतले. इंडस्ट्रियलिस्ट कॉपरेट करता तेका सगळे कॉपरेट करपाक जाय. हो जो डिसिजन घेतला तो गोवा गव्हर्मेंटाचो डिसिजन सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो डिसिजन इट इज ऑल ओवर इंडिया. मिनिस्टर गव्हर्मेंट इज पेइंग म्हाका दिसना कंज्युमरांना लॉस जाता. आतां तुमी जे ह्याचेर मोबायलाचेर जे गोष्टी करता ते तशेंच पयलीं दिसताले. आतां सगळ्यांच्या बोल्सांनी मोबायल आसा तशें जातलें. इफ यू वॉन्ट गुड सर्वीस then that should make some good investment in everything. Infrastructure development in any department is very good. आता गुड सर्व्हिस ना सर ते आतांचे मिटर हांव तुका तें सांगूंक शकना. स्मार्ट मिटर हे सेंट्रल गव्हर्मेंटांनी इम्प्लिमेंट केल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे JERCच्या नॉर्म्स प्रमाणे आमकां ते लोकांक अवेरनेस करतले जे स्मार्ट मिटर चालू आसा. अवेरनेस चालू आसा आनी जाय जाल्यार आमी अवेरनेस करतले.